ऑर्डा कानोळे सेबेस्टियन वाडो हांगसर रेमंड डायस हांच्या घराक सोमारा सांजेच्या 7:30 वरांचेर उजो लागलो. तांच्या घराच्या एका कुडीत रावपी जेजुएन फेर्नांडीस हांणी घरा मुखार उदक तापोवपाक दवरिल्ले. ह्या उज्याची कीट उसळून उजो पेटलो. घरांतल्या आलमारीत चलयेच्या लग्ना खातीर दवरिल्ले भांगर, रोप, कपडे आनी हेर वस्तू लासून सुमार 20 लाखांचे लुकसाण जाले आनी ते थंय वेळार पाविल्ल्यान व्हड लुकसाण जावपाचे टाळे. उजो पालोवपी दळाक 2 वरां उजो आटोवपान हाडपाक लागली. ह्या वेळार मंत्री मायकल लोबो आनी कानोळे पंचायतीचे सरपंच ब्लेज फेर्नांडीस पळोवणी करपाक गेल्ले. घरच्यांक जाल्ल्या लुकसाण भरपाय करपाक जाता तितली मदत मंत्री लोबो करतलो अशें आश्वासन तांणी दिलां. There was a fire last night in Orda Kangalam and Raymond Dias's house. It's completely destroyed and we'll try to help them from the panchayat side and we'll request the Honorable Minister Michael Lobo also to help. Ningasor Orda उजो लागलेलो आसा. फिशरमॅन, ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचें हें घर आनी सायडीक हिंगा रिवर आसा. ते रिवरान नुस्तें धरून बाजारान व्हरून इकून आपलें पोट पयतालीं. घरान चेडवाचे काजार आसा आनी सगळी तयारी चालू आसली तेंची. सगळे कपड्यांक, दोनूय कबडांक तेंचे थिंगा भांगर आसले, पयशे आसले. काजाराक म्हणून हाडलेले तेणी रिपेअर करपाक घर आनी काजाराक खर्च करपाक. आनी तेकाय सगळ्याक टोटल उजो लागून काबार जाल्ले आसा दिसता. सरकार म्हणून चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडांसून आमी हेल्प करतले, पंचायत आपल्या फंडांसून हेल्प करतले. बऱ्या गूड सॅमरिटन फुडें सरोन म्हाका दिसता आदार करपाची गरज आसा. आनी हिंगासर जें कितें तेंचें आख्खें उलपोन काबार जालां, हें घरूय तेंकां बांदपाक आदार करपाक जाय. कित्याक हें आदलें घर मातयेचें, वयर थिंगां रूफ जो आसा तोय काबार जाल्लो आसा. वॉट एवर हेल्प कॅन बी गिवन टू दॅम बाय पीपल ऑफ कांदोलीम ऑर एनीबडी इज वेल एप्रिशिएटेड. हांव म्हाज्या वाटेनसुनूय तेंकां हेल्प करतलो. आनी म्हाका दिसता डॅमेज खूब जाल्लें आसा. 10-15 लाखांचो डॅमेज आसा असो दिसता म्हाका. एक तेंचे भांगर काबार जाले, दोनूय कबडां आख्खी काबार जाल्ले. पयशे आसले तेंचे भितर ते काबार जाल्ले. दे कूड नॉट सेव एनीथींग एज उजो एकदांच लागलो. चड करून शॉर्ट सर्कीट जाला आसतले. वी आर वेरी मच सिंपथेटीक टू द फॅमिली आनी आमचे कडेन जाता तितली आमी मदत करतले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार, म्हापशें.